योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन. शाळा आणि कॉलेजीच्यो क्लासी 2 दिसात बंद करच्यो, तज्ञ समितीचो सल्लो. मात परीक्षा घेतले ऑफलायन, रातच्या वेळार लागतलो कर्फ्यू. नोकर भरतीच्या कोफुसा वयल्यान विरोधक तुटून पडले मंत्र्याचेर. फिक्सिंगाचे मिडियाक दिले पुरावे. राजनामो दितलो म्हणपी मंत्र्याकूय दिले आव्हान. दादल्यांचे टॉयलेटी केली रिपेर, बायलांच्यो टॉयलेटी तश्योच सोडल्यो. मडगांवची घडणूक. बायलां विचारतात हो भेदभाव कित्याक. आणि आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत कोविड केशी वाडत चल्ल्या. सरकार रातच्या वेळार कर्फ्यू लावपाक शकता. कालचो पॉझिटिव्हिटी रेट 5% परस वाडला. आयचो पॉझिटिव्हिटी रेट 26% वाडला. 631 जाण पॉझिटिव्ह सांपडल्यात. आयज तज्ञ समितीची बसका जाली. सगळ्यो शाळा आनी कॉलेजींच्यो क्लासी 2 दिसात बंद करच्यो अशें समितीन मागलां. मात परीक्षा ऑफलायन घेतले. परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर तज्ञ समितीचो 24-25 वेर बसका जातली अशें बसके उपरांत डॉ. शेखर साळकारान सांगलें. 15 ते 18 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांचें लसीकरण पूर्ण जाय मेरेन 10वी ते 12वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर हायस्कुलां उक्ती आसतली. विद्यार्थ्यांक फकत लसीकरणा खातीर आपयतले. त्या उपरांत विद्यार्थी घरा रावपाक शकतात अशें दोतोर साळकारान सांगलें. ते भायर सगळ्या भौशीक कार्यावळी खातीर मार्गदर्शक तत्वांय निश्चित केल्यात, जातून उक्त्या कार्यावळींचेर कसलेच धरबंद आसचे नात. पूण इंडोर इव्हेंटा खातीर 50% मर्यादा दवरल्या. राज्यांतलो सप्तकी पॉझिटिव्हिटीचो रेट 5.5% मेरेन वाडला. डिसिजन इम्पॉर्टंट झाले ते स्कुलांच्या बाबतीत. तांची स्कुलां 8वी आणि 9वी आता चालू आहा पळय. 8वी आणि 9वी विल बी क्लोज फ्रॉम टुमॉरो टिल 26 जानेवारी. रिगार्डिंग वॅक्सिनेशन चालू आशिल्ले 9, 11, 10, 11, 12 तांचे वॅक्सिनेशन चालू आहा. तांचे मस्ट बी फ्रॉम 7th or 8th. म्हणजे वॅक्सिन जालें की तांणी परत शाळेक येवपाचें ना. ज्यांच्यो एक्झाम आहा त्यो ऑफलायनूच जातल्यो. दोज वर अंडरगोईंग एक्झाम्स विल बी ऑफलायन. बाकीचे सगळे ऑनलायन क्लासीस चालू रावतात. कॉलेजीस and this should be on online. Curfew is from 11 to 6 o'clock. But why there is a need of the curfew? कित्या खातीर आता वाडला खातीर? हय, बिकॉज द नंबर हॅज शोन दॅट इट इज इन्क्रीज. एवरेज आमची म्हणजे आरटीपीसीआर आनी दोन्ही धरले जाल्यार विकली पॉझिटिव्हिटी जो आमी पळयता दॅट इज अराउंड 5 point something, म्हणजे 5% पेक्षा मातसो वयर पावला. एका दिसाचो असो 7, 8, 9, 10 बी आसता, पण विकली घेतलो जाल्यार इज अराउंड 5.5 ते 6 दरम्यान आसा. सो आय थिंक दीस इज रिस्ट्रिक्शन्स विच आर इम्पोज्ड. थोडीशी रेस्ट्रिक्शन इन डिटेलान नोट येतलो. नाईट कर्फ्यू बी आसता. नाईट कर्फ्यूचेर विचार चल्ला. स्कुलाचेर रेस्ट्रिक्शन घालता. 8th, 9th closed from tomorrow. 10th, 11th, 12th closed post-vaccination program. Closing date for colleges to be decided within 48 hours. Classes to be held online, exams offline. No restrictions for outdoor events, 50% cap if indoor. Goa sees 4 more Omicron cases. Yesterday's positivity rate at 10%. राज्याच्या साबार वाठारांनी जंय कमी प्रकरणां दिसून आयल्यात थंय ती आतां वाडपाक लागल्यात. लोकां मदीं तेका लागून चिंता वाडल्या. बाळ्ळेची PHC प्रभारी डॉ. ममता काकोडकारान थळाव्यांक बेगोबेग लसी घेवपाचो उलो मारलो. तशेंच कोविड प्रोटोकॉल पाळपाचें आवाहन केलें. गरज जाल्यार आपल्या भुरग्यांक पालकांनी वासिनां दिवची अशें तिणें मागलें. आज आमचे 37 केसीस जाल्या बाळ्ळी PHC. फिवर बी कितें आसल्यार आमचे PHC OPD घेवन दाखोवपा जाय. तशें टेस्टिंग करूं जाय. आमी एवरीडे टेस्टिंग चालू आसा. खूब जाणां टेस्टिंग करपाक रिफ्यूज करतात. आतां आनी विलिंगली येवन टेस्ट करूं जाय. कॉन्टॅक्ट्सान कोणाले पॉझिटिव्ह आयल्या तांचे कॉन्टॅक्ट्सान येवन करूं जाय. आतां आमची वॅक्सिनेशन सुरू जालां 15 to 18 एज ग्रुपाक. तेन्ना पेरंट्सान कन्सेंट दिवं जाय आपल्या भुरग्यांक वॅक्सिनेट करपाक. जाता तितलें सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन करून घेवंक जाय. स्कुलांनी भोंवतणी आमी वॅक्सिनेट करपाक थंय कन्सेंट दिवंक जाता. PHCक आमी वेनिसडे दवरला. कोणाकय कन्सेंट दिवपाक मेळ्ळो ना जाल्यार तांणी PHC बाळ्ळी येवन बुधवाराक वॅक्सिन घेवंक जाय. आज म्हणल्यार बाळ्ळी 2 केसी आसलेल्यो त्यो आज 37 केसीस जाले कडेन आसात. दोना वयल्यान 37 जाले कडेन आसात. इवन तुमी मडगांव पळयता जो जात आज तर 250 पावतल्यो. ह्यो केस्यो वाडपाक कारण कितें? आनी आज डॉक्टरान सांगलां की सगळी जे SOP आसा ते पाळपा जाय म्हणून. पूण ही SOP पाळटली जाल्यार आमचे कडेन आसा 15 वर्सांच्या भुरग्यांक इस्कॉलांनी वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह चालू केले कडेन आसा. बाळ्ळी जी हेल्थ आसा
त्या हेल्थाचे डॉक्टरान सांगला की आमी ऑलरेडी आयच्यान स्टार्ट केल्या आनी हेजे मुखार आनी स्टार्ट करता म्हणून. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख, विल्यम रॉड्रिक्स आनी सालसेतच्यान रमेश नायक रावत. मुरगांव बंदरा लागसार राविल्ले क्रूज लायनरीत 66 जाणांचो कोरोनाचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला. 2000 परस चड प्रवाशांक आनी कर्मचाऱ्यांक घेवन ही बोट वताली. पळयात. पळोवंक शकता की फुडल्यान जी कोडलिया शीप आहा ते शीप जे 2017 पॅसेंजर घेवन येयल्ले आनी 2017 पॅसेंजर घेवन येयल्ले आनी भितरले नियरली 66 जाण पॉझिटिव्ह जाल्या अशें विश्वजीत राणेन जस्ट नाव ट्वीट केल्लें आसा. फुडें पळोवंक शकता ही आतां ती एम्बुलन्स येवप चालू आसा. एम्बुलन्स येवप चालू आसा आनी भितर नियरली 66 जाण पॉझिटिव्ह जाल्ले अशें आढळून येयल्ले आनी भितरले आतां जे पॅसेंजर आहा ते ऑलरेडी शिफ्ट करप चालू आसा. पळोवंक शकता कशें ही शीप थिंगसून जस्ट नाव त्या पॅसेंजरांक आतां भायर काडप चालू आसा. आमी आसा ते क्रूज भरतात आनी तुमी पळोवंक शकता की पॅसेंजर हांगासून आतां तांकां क्वॉरंटायन करपाक आनी मेडिकल करपा खातीर देंवयतात. जशें की हेल्थ मिनिस्टरान ट्वीट केला की नियरली 66 जाण पॉझिटिव्ह जाल्या म्हणून आनी काल ही शीप येयल्ली कोडलिया म्हणून तितून नियरली 2017 पॅसेंजर्स आसले आनी 2017 पॅसेंजरांचेर एक क्रू मेंबर खंय तरी पॉझिटिव्ह जाल्लो. तुम्ही पळोवंक शकता ही एम्बुलन्स जे पळय किट घालून जे हांगा पॅसेंजरांक व्हरतात. ही एम्बुलन्स आहा पळोवंक शकता तुमी पॅसेंजरांक आतां हे जे पॅसेंजर जो पॉझिटिव्ह आहात नियरली 66 कोवीड पॉझिटिव्ह पॅसेंजर आसले तांकां व्हरप भायर काडप जाला. अशेंच आनी 2-3 एम्बुलन्सी भितर गेल्ल्यो आसा. Bangalore. Okay. We are a family of 4. We had booked Cordelia cruise sailing from Goa to Lakshadweep on 2nd of Jan, but due to the information received that one has been tested positive, so it has been withheld for a day, but now it's confirmed that there is a no sail and we are heading back to our home cities. Who all were there along with you? There are around 150 more passengers with us who are residing in Hotel Kesarwal Resort. Okay. So any information now how many cases have increased there? There are about, as per information, some 66 cases have been found positive, and the rest after the test will be found out how much is the total number of positive cases. So you're feeling lucky that at least you got. Yes, we are feeling very lucky because we have kids with us, and hopefully everything will come to a normal thing. बोटीतल्या प्रवाशांक सकयल देंवोवपाचे काय ना हाचो निर्णय अधिकारी घेतले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन ट्वीट करून सांगला. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. म्हापशा ऑडिशनल सेशन जज शर्लिन पॉलन आयज पणजी पोलीस स्टेशन हल्ल्यात वयले केशीत वांटेकार जाल्ल्या सगळ्या आरोप्यांक 21 जानेवारी कोर्टाचे पयले सुनावणे खातीर कोर्टात हाजीर रावपाचो आदेश दिला. पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात आनी येणावळ मंत्री जेनिफर मोन्सेरात ही दोगांय ह्या केसींतली मुखेल आरोपी. जी केस फाटली 7 वर्सां उच्च न्यायालयात पडून आशिल्ली. मोन्सेरात आनी 35 हेर आरोप्यांचेर 2014 वर्सा सीबीआयन आरोपपत्र दाखल केल्ले. तातूंतलो एक आरोपी चंदन कारापुरकार भायर पडलो. VO2 मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचो न्यायाधीश मनीष पित्रेन 22 डिसेंबराक 31 पानाच्या निवाड्यात अर्ज भायर आयत न्यायालयांनी सुनावणी फुडें व्हरपाक म्हत्वाचे पुरावे आशिल्ल्यान केस फुडें व्हरपाचो आदेश दिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत पळोवया फुडल्यो खबरो. नोकर भरतीचो घोटाळो गोंयांत बऱ्याच तेंपासावन गाजता. PWDंतल्या स्कॅमाचो आरोप जाल्ल्या बरोबर मिनिस्टर खुबाळ्ळो. स्कॅम जाल्ल्याचें सिद्ध करात, राजकारण सोडटा अशी प्रतिज्ञाय केल्ली. पूण विरोधकांनी भरभक्कम बळिश्ट अशे पुरावेच मिडिया मुखार दवरले. मंत्र्या सयत मुख्यमंत्र्यानूय आव्हान दिल्लें. आतां तुमी राजिनामो दिवचो. पळोवया हो बुडकुलोफार. नोकऱ्यांची गरज सगळ्यांकच, पूण त्यो दिवपाचो क्रायटेरिया जेन्ना बदलता तेन्ना कोणूय खुबळटलोच. नोकऱ्यांनी फिक्सिंग जालें जाल्यार कोण वगी रावत? आरोप करतल्यांनी पुरावेच दिलेत. हो पयलो व्हिडिओ आम आदमी पार्टीन गोमेकूच शूट केला. तातूंत ॲडव्होकेट अमित पालेकार मल्टीटास्किंग स्टाफाच्या रिक्रुटमेंटाचेर रजिस्ट्रेशन दाखयता. पळयात. एक्सेप्टन्स लेटर हांगा येता, हांगा दिता
MTS रिक्रुटमेंट सेलाचे आनी बाकीच्या मेळ्या ह्यो दिनाके मेळ्या हांगा सगळ्यांचे हे सगळे मास्क लावन भोंवता पळय सगळे तो एक स्टाफ हे सगळे हांगा बसयल्ले कोण घेता आतां हांगा घेताली ती कोणाची नांव बरयतली एक्सेप्टन्साची हां आनी एक कार्ड दिनान तुमकां ऑर्डर दिल्या तुमी घेताले आनी MTS स्टाफ घेतालो आमी मेळटा दिना सांगा न्ही तुमचें नांव कितें मॅडम हय MTS स्टाफ ती नांव कितें तुमचें नांव कितें MTS स्टाफ नांव कितें हां टापर आनी तुमकां नाल्यार हांगा एक्सेप्टन्स घेया म्हणून हांगा कशें घेताले तर तुमी हांव आतां ऑर्डर पावणार जाल्यार पळयता कितें जालें मॅडम बुकूय गायब जालो एंट्रीचो ते दवरलेलो तो हांव एडवोकेट अमित पालेकर डीन ना न्ही बसू आसा तेंचो पे आसा बसू कडेन उलोवन कितें फायदो कित्याक तोच मॅनेज करता न्ही सगळे आफ्टर कांयच फायदो ना आमी व्हिडिओ काडना फुडें इन नेक्स्ट 1 मिनिट बंद केला हें बूक आलेल्या आनी लोकांक धाडल्या आतां कॉरिडॉर दाखयता असो आनी असो आनी हाजेर काड 5 मिनिटांनी कॉरिडॉर खाली जाला दाखय आनी हो गोवा फॉरवर्डान पत्रकार परिशद घेवन केल्लो सरकारी घोशणेचो बुडकुलो फार. फुडाऱ्यांनी आपल्या सोयऱ्यांक कशे दसयल्यात ताचे पुरावेच विकास भगतान मिडिया मुखार दवरले. फाटल्या दिसांनी PWDचो एक स्कॅम जाल्लो. ह्या स्कॅमा भितर जॉब स्कॅम उगडार आयलो उपरांत तो होल्डार दवरलो आनी मागीर जे जे भुरगे सिलेक्ट जाले तातूंत आमी खोलायेन अभ्यास केलो कशा पद्दतीन हे चल्ला ते. आमी प्रत्येक भुरग्याची स्क्रुटिनी केली. कोण भुरगो पयलीं आयलो कोण आयलो त्या भुरग्याचो कॉलेज रिकॉर्ड कसो आसलो कॉलेजीक कसो शिकताले सगळे विशय आमी घेवन गेले. तेन्ना आमी जेन्ना पळयले कॅन्डिडेटाचे लिस्ट जे आसा ज्युनियर इंजिनियरां भितर चवथें नांव जें येता विशभ विनोद दोंड. हो कोणालो रिलेटिव्ह तें हांवें सांगपाची गरज ना. मागीर ताचो आमी अभ्यास केलो जाल्यार ह्या भुरग्याले 10+ पेपर जे आसले ते बॅक आसले आनी ऑनलायन एग्जाम दिवन हो भुरगो पास जालो आनी गोंया भितर तो चवथे येता. आतां हो सोयरो कोणालो ते तुमी पत्रकार भावांनी सोदून काडचो. आमी अनेक सरकारा कडेन मागणी करतात की TAIT जे टेम्पररी स्टेटसा आसात भुरगे तेंची फायल रिन्युअल म्हणजे 31 जानेवारी लास्ट डेट आसा त्या डेटीच्या पयलीं तुमी तांचे रिन्युअल करात कारण इलेक्शन कोड लागलो उपरांत त्या भुरग्यांक परत जॉब मेळचो ना. आनी ते जे टेम्पररी भुरगे जे काम करतात ताजे बरोबर गोवा फॉरवर्ड ठामपणान उबो रावतले. आमकां अनेक लिस्ट मेळ्ळा. ते लिस्ट आसा कॅन्डिडेट ऑफ अजय पोस्ट ऑफ टेक्निकल असिस्टंट. 9वी नांव जें आसा अपर्णा रोहन गांवस देसाय. अपर्णा रोहन गांवस देसाय हो चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसांत कितें काम करता आनी दर वेळार तुमकां चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसांत तो ITचें काम करता. तो भुरगो ताचे अपर्णा रोहन गांवस देसाय जे पोस्ट भारतीय जनता पक्षान आपले खास मनशा खातीर दवरला. कार्यकर्ते बिचारे फक्त बॅनर लावपाक उरले प्रचार करपाक उरले. खऱ्या कार्यकर्त्याची कोणाचीच कामां जाली ना. आनी जर लिस्ट काडून जर बारकायेन पळयलें जाल्यार सगळ्या श्रीमंत कार्यकर्ते पयशेकार भारतीय जनता पक्षाचे लीडर जे आज डीलर जाला पळय तांचे काम जालात. बाकी कोणालीच कामां जाल्ली ना. हांव PWD मिनिस्टर पावसकारा कडेन मागता ताणें तांचे जागृत देवस्थान जे आसा जागृत दुधसागर थंय येवन सांगचें की आपल्या भावान आनी आपल्या कोणाडेन एकूय रुपया गेल्ला म्हणून जॉबा खातीर. आनी त्या फुडें वचून ताणें मंत्र्याचें सिलेक्टेड कॅन्डिडेटा बरोबर जाल्लें उलोवप आयकयलां. आयकात. नांवां धाडलेलीं त्या नांवां भुरग्यांक घेवन उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर घरा कडेन दनपारचो बसलो 9 तारखेक आनी रिजल्ट खंयचे दीस आयलो 10 तारखेक आयलो.
ताजो व्हिडिओ रिकॉर्ड आसा आमचे कडेन तो प्ले करता मुद्दम तुम्ही ऐका तो कशा पद्धतीन तो सांगता तो तरी म्हणजे डिपार्टमेंट सगळे म्हाका घालून मेळटा अशें ना तेतूंतले जशें आतां बाकीचे मंत्री म्हाका दितात तशें आयतांगे दिवचें पडटा अशें आसता तें म्हाका 10 इंजिनियर दिले मिस्टर नांव घेना कोणा जातलें कितें तें इंजिनियर दिल्ले 47 दिल्ले 47 10 इंजिनियर म्हाका मार्क केल्ले 10 जातले 10 जातले कोण 5 जातले 10 जातले त्या 47 भितर कोणाक मार्क्स चड पडटले तितले 10 जातले ते भायर म्हणनाका ना आनी रिकॉर्ड बी करना तो सांगता जशें आपल्या दुसऱ्या डिपार्टमेंटांतल्यान पोस्ट मेळटा तशें दुसऱ्या एका आपल्या डिपार्टमेंटांतल्यान दिवचे म्हणजे सगळे सेटींग हो व्हडलो स्कॅम जावन आसा आनी हाजे ट्रान्सलेट करून जी जे उलयला ते ऑडिओ क्लिप आमी पंतप्रधाना मेरेन पावयतले कारण हे सगळं घोळ केलो म्हण गुड गव्हर्नन्स काय कितें गुड गव्हर्नन्साची पळय तुम्ही सर्टिफिकेट घेवन मिरयतात गोंय राज्य 3ऱ्या क्रमांकाचेर आहा म्हणून जाल्यार ही सर्टिफिकेट हे सगळं केलं म्हणून तुमकां गुड गव्हर्नन्स मेळ्ळें काय कितें राजीनामा दिवपाची गरज आसा जॉबाच्या PWD मिनिस्टरान मुख्यमंत्र्यान आतां रिजायन जावपाचो पेडे मडगांवच्या सुलभ शौचालया वयल्यान कोफुसांव जाला ह्या शौचालयाची अवती काय जाल्या ना म्हणपाक टॉयलेटीचें काम केलें पूण रिपेर केली ती फक्त दादल्यांचीच टॉयलेट कुशीची बायलांची तशीच सोडली हेच तिडकीन थळाव्यांनी बोवाळ घातलो पळयात सुलभ शौचालयाचे दुरुस्तीच्या भेदभावा वयल्यान आयतारा राती कडेन पेडे मडगांवां सुलभ शौचालया सामकार येवन बायलांनी बोवाळ घातलो नगरसेवक महेश आमोणकरानय तांची बाजू उखलून धरली पळयात हे कोफुसांव सगळे दादले वयता भायले वचपा जायना आनी उदक बी ना थिंगा बच्चे बच्चे कहाँ बैठाने का हमें कहाँ जाने का नल तोड़ तोड़ को जाते हैं पहला सेपरेट था अभी एक ही किया हुआ वो को जैसे उधर का वैसा पड़ा वो मर्द माना भी इसमें जाता भाई का भी इसमें जा रहा है अभी वो लेडीज साइड में वो टूट गए तो ना दूसरा नहीं बना है कुछ बनाए सो उदक बी येना थिंगा लेडीज वचपाक काय ना तिका सारखे उदक ना काय ना सगळे गाळ करून येता लोक सगळे ना दादले खंय तरी वयता लेडीज तर सारखे करपा जाय न्हू आमगे चेडू आसा चेडू खंय वचपाचे बसपाक करता आतां 10 फाटी वचून करता करता इतले सांगून वयताय मागीर घरा आतां सांगून गेले कितले जाणां सांगले आमी ते आमगे बाबा आमगे टॉयलेट सारखे करून सगळे वाड्यावयले येता थिंगा सगळे वाड्यावयले येता वाड्यावयले सगळे दादले येता सगळे वाड्याचे इश्यू कितें म्हटल्यार हांव कौन्सिलर आनी म्हाका पडटा हांव तसो निवडून आयलो तेन्ना हांव पयलीं हांगा आयला म्हाका हांगा हेंच्यांनी सांगलें की टॉयलेटी प्रॉब्लम आसा म्हण आयल्लो मरे हांव असो तूं राव बिंदास राव कोणा भिनाका आयल्लो जाल्यार हेंच्यांनी म्हाका सांगलें टॉयलेट हांव टॉयलेटी मरे म्हाजें स्वता पयशांनी काम चालू केल्लें जाल्यार हो आमचो आमदार दिगंबर कामत ती भिता आसतली नांव घेवपाक तांकां खबर तो हांगा आयल्लो मरे तो म्हाजे कडेन क्लिप आसा तेच आयल्लो मरे तो घेवन तो फाटल्यान मेळ्ळो म्हाका आनी म्हाका हांवें ताका सांगलें तें हांगा अशें आसा म्हणून हांव काम चालू करता म्हणून नाका नाका तूं नाका म्हणून पावलो सुलभ टॉयलेटीचे कोण आशिल्लो ताचें नांव आसा म्हाजे कडेन ताका म्हणून आपूण हाडून ताका करपा लायता म्हणून पावलो करपा लायता म्हणून टाय फीश काय ना थोडे केले आनी लेडीज सेपरेट आसा जेंट्स सेपरेट आसा जाल्यार लास्टाक कितें जेंट्साचें कितें तर केलें आतां त्या हितून ती बाबडी बायलां बीन वता लेडीजाचे काय करूंक ना लेडीजाचें काय करूं ना अरे दादल्याचे बायलां इतलें कळना ताका आनी लोक कोणा पळोवंक धाडटा हांगा जाल्यार तेजे घरा कडेन व्हरून दवरपाचें व्हरून बायलांक तेंच्यांनी दिवचो टॉयलेट आतां म्हाका खबर ना तेंच्या आतां फाल्यांच्यान हांव बांदपाक करता आतां कळ्या कडेन धांवन येतलो फाल्यां पळय बांदपाक कितें इलेक्शन पावलो हालगी न्ही ते ताका यूज करपा तांकां आनी कांय कळना ताका ते गरिबांक कित्याक रे डोनेशनां दिली म्हणून जायना ह्या लोकांचेर हे करून करा धरून अशें हेल्प करा म्हणून सांग आतां फाल्यांच्यान हांव बांदता म्हाज्या पयशांनी बांदता आनी पळोवया म्हाका कोण हाडयता तो म्हाज्या हितून हाँ अभी बोल दिगंबर को बोला बोल अभी ना बोले घर तक तू मैं देखता है किसका नाम ले तू आमी हांगा पेड मडगांव हांगा सुलभ शौचालया कडेन आसा ह्यो सुलभ शौचालय हांगासले ह्या वाठारांतले सगळे लोक उदक वापरतात आनी फाटल्या 4 म्हयन्या फाटी ह्या सुलभ शौचालयाची सगळी कंडिशन सारके वायट जाल्ले तेन्ना तांच्यांनी तेंच्या लोकप्रतिनिधीक कंप्लेन केल्ली तांणी येवन पळयलें आनी सुलभ शौचालयाचे डिपार्टमेंट आसा तांकां आपूण तांणी ह्या टॉयलेटाची दुरुस्ती करता म्हणून तांकां सगळ्यांक आश्वासन दिल्लें आनी तशेंच ह्या सुलभ शौचालयाचें काम चालू जाल्लें आहे पूण अजून मेरेन ते जे ह्या सुलभ शौचालयान 2 वाठार आसा एक सायडीक लेडीज आसा का आनी दुसऱ्या सायडीक जेंट्स आसा
पण तांच्यांनी 4 म्हयन्या फाटीं जें काम केल्लें तें फक्त जेंट्स सायडीक आसा त्या सायडींतलें काम चालू केलां आनी तोच टॉयलेट चालू आसा आनी लेडीज जे आसा तांकां तो टॉयलेट वापरपाक मेळना कित्याक त्या सायडींतलें अजून कांय काम जावंक ना आनी लेडीज ह्या वाठारांतले आसा तांकां तो जेंट्स वाठारांतलो म्हटल्यार दोगांक लेडीज आनी जेंट्साक एकूच टॉयलेट उजार करचो पडटा तेंच्या खातीर त्या लोकांनी हांगा मागला तेंच्यांनी आयज नगरसेवकाक वचून हाजी कागाळ दिल्ली आनी नगरसेवकांनी तांकां जाता त्या बेगीन हें काम करून दिता म्हणून सांगलां तशें तांच्यांनी मागला ऑथॉरिटी कडेन की हें काम करून दिवचें म्हणून आनी नगरसेवकान सांगलां जर हें काम करना जाल्यार तो आपूण आपल्या खर्चान करून दितलो म्हणून गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. रुमडा मठ दवळ्ळी वाठारांतले एके बिल्डिंगेंतलें उदक लोकांच्या दारांनी येता. उदक जिरोवपाचें साधन सामकें ल्हान आसा. ह्या घाण उदकाक लागून लोकांचे भलायकेक भंय निर्माण जाला. 15 दीस जावन गेल्ल्यान लोक खुबळ्ळा. थळाव्या सरपंचाक तांणी गाराणे घातल्यात. आयकात. जो इन्सिडेंट जाले कडेन आसा सिवरेजीचो हेजेर जर बॅकग्रावंडात जर वचत जाल्यार ही जी बिल्डींग आसा जी सिवरेज ह्या बिल्डिंगेच्यान जी भायर सरता ती कंप्लिटली इलिगल आसा. कित्याक ही बिल्डींग इलिगल आसा. ही जी बिल्डिंगे जागो आसा तो 2020 प्रोग्रामाचो जागो आसा आनी आज ह्या 2020 प्रोग्रामा बिल्डिंगेचेर जो जागो आसा थंय बिल्डींग बांदले कडेन आसा ती जवळ जवळ 3 ते 4 मजली बिल्डींग बांदले कडेन आसा. हेका तेणी जी सिवरेज वचपाक जाय आसली जी टँक जाय आसली सिवरेजीची ती सामकी कमी आसा. जी 2020 प्रोग्रामाक जी घर येतात त्या घराची टँक आसा आनी येदी व्हडली बिल्डींग बांदला पूण हेका परमिशन दिलें कोणें हो एक प्रश्न निर्माण जाता. कितलेशे दीस जाले गांवचे लोक जे आसात जे त्रास जाता ह्या सिवरेज रस्त्यार व्हांवून दारांतल्यान वता तेणी कंप्लेन सुद्दां केली पूण ह्या कंप्लेनीचे आजुनूय पंचायतीन कांय केलें ना. म्हणल्यार एक हेजे वयल्यान दिसता की पंचायत आनीक हे मेळोन आसा काय कितें. कित्याक पयलीं साकून ती इलिगल आसा. इलिगल आसली म्हणटरी ताका परमिशन दिवपाचे प्रश्नच येना. पूण हेचेर खंय तरी जी ही जमीन सरकाराची आनी ह्या जमनीचें परमिशन कोण दिलें ही तेणी वासपूस करपाची गरज आसा आनी हेचेर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. ना जाल्यार ह्या लोकांक खूब सिवरेजी त्रास जातले. थोडी भाड्याची लोक त्या बिल्डिंगेर रावतात भाड्याचे आनी इवन थोड्यांनी तितून भितर फ्लॅटूय घेतले कडेन आसात. पूण हे कशें दिले गव्हर्मेंटाच्या जाग्याचेर येद व्हडली बिल्डींग उबारून तेणी फ्लॅट कशें दिले हें पळोवपाची गरज आसा. गोवा 360 खातीर रुमडाबल दवरले साकून रमेश नायक रावत. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयकार शिंयाचो अनुभव घेतात. जे वांयगणी शेताच्या वाठारांनी वा बागायती कुशीक रावतात तांकां कुळकुळ्याचो अनुभव येताच आसतलो. 3 जानेवारी सावन फुडले 5 दीस हवामान शिंयाळेचें उरतलें. हे मजगतीं चडांत चड 34 जाल्यार उण्यांत उणें 22 डिग्री सेल्सियस तापमान उरूं येता. हवामान खात्याचो अदमास. फुडलीं 48 वरां मळब नितळ उरतले. कांय कडेन 3 जानेवारीच्यान 5 दिसां खातीर फांतोडेच्या वेळार दवाची कुपां धाडटली. नुस्तेमारी करप्यांक फुडल्या 5 दिसां खातीर हवामान खात्यान खाशेली अशी शिटकावणी दिवंक ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय. दवरया सोशल डिस्टन्स. वापरूया मास्क आनी सांबाळया भलायकी. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.